डेमोक्रेसी जी आमची मिडिया आसा सुरवात आम्ही केली म्हाका याद येता 26 जुलयाक आनी तेन्ना आमकां प्रुडंट मिडिया बायट संडे आसतना येयल्ले आनी बाकीच्यो मिडिया आशिल्ल्यो. आज पळयता की परत आमकां तोच स्टेटमेंट आमकां प्रुडंट मिडियाक मेळ्ळा. हो कोइन्सिडंट जावन ना, हो लोकांची जी आयज दालांची जी कमलावती देवीक उलो मारला तेजे आमकां फळ मेळ्ळे आसात. आमच्या मदीं खुबशे मिडिया भाव आसा. चड करून नांव घेता बाब मॅन्युअलाचे, आउट ऑफ बॉक्साचे, माणकुले गोंय, तेंच्यांनी जो आमकां वारंवार आमकां सपोर्ट दिला, जो आमच्या ऑफिसांनी येवन गांवांनी येवन स्वता फोन कर बाबा खंय पावला आमकां न्हिदेंतले उठयताले ते बाबा कितें चल्लां सांगाय, नेक्स्ट कितें. तशेंच म्हाका दिसता RGPचे आसा, गोवा पात्रांव आसा, गोवा न्यूज आसा, गोवा 24x7 आसा, इन गोवा सगळे आसा. सगळे मिडिया आमचो बाब श्रीकृष्ण हळदणकर बाबडो चोडणा फेरयेर येतालो, उलो मारतात आनी खंय येतालो केन्ना येतालो. म्हाका तूं एकूच उलो मार, आपूण निदान स्वताची बायट घेता असो सांगपी आमचो श्रीकृष्ण बाब. हो सगळ्या मिडियांक हांव थँक्यू म्हणटा, कारण ही विक्ट्री ना पूण एक आमकां फळ ना जाल्यार फूल ना जाल्यार एक पाकी म्हणटा पळय ती मेळ्ळी आसा. पूण हो लढो आमी थांबपाचे ना. ही सुरवात जावन आसा गोंय आमचे राखपाचे, आमचे करमय गांव राखपाचो. आनी हो कॉन्फिडन्स मेळ्ळा आमकां बाब विरेश मनोजान आनी सगळ्या हेंच्यांनी जी सुरवात केल्ली. आज आमकां खंय तरी कोणी तरी थंय दिवो पेटयलो, आमकां वात कशी दिसली आनी आमी त्या उल्यार गेलो. म्हणून हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटात. आनी हो लढो आमी असोच धरतली ज्या पर्यंत हो स्क्रॅप जायना. आनीक आज आमकां चिंबलचे गांवचे बाकीचे आख्खे गोंयभरांतले लोक येयले आमकां सपोर्ट करपाक. करमयकार तुमकां आयज ह्या मिडिया मुखार उतर दिता. जेन्ना बाकीच्या गांवांक जेन्ना गरज पडटली आनी जेन्ना गोंयकारांक गरज पडटली की करमयचो खंय तरी तेंको जाय, जाल्यार तो करमयचो तेंको दिवपा खातीर आमी करमयकार आसतले. कारण आज मागीर एकूच सांगता, एकूच सांगता, ह्या प्रोजेक्टाक जेन्ना आमी प्रोटेस्ट करपाक लागले तेन्नासून आमकां एक गजाल कळ्ळी की ज्या पर्यंत तुगेर येना, ज्या पर्यंत तुज्या पांयाक गावो जायना त्या पर्यंत तूं मोलम सोदपाक धांवना. आज आमकां येयला आनी फाल्यां आमी कळटलें की जेन्ना कोणागेर ही पाळी येतली तेन्ना आमी रावचे न्हू. पाळी येवसर आमी सगळ्यांनी एक जावन एक चिमट सुद्दां तर कितें जाता जाल्यार आमी धांवपाची गरज आसा. म्हणून हांव परत एकदां सगळ्यांचे देव बरें करता. कारण हांव ल्हान मनीस, हांगा व्हडले व्हडले लिडर आहात तांच्यांनी खूब सॅक्रिफायस केल्या, ते तुमकां ब्रीफ करतले. थँक्यू. मिडियार येयले म्हणून तुम्ही हे जाले खुशी जाले दिसता सीएम आपले उतर राखतलो म्हणून, कित्याक ह्या आदी ओहले सीएम दिलेले आश्वासनां दिलेली आहा ती पुरी जावंक ना. तो तुम्ही कितलो दीस पासून रावतले? स्टेटमेंट दिला त्या प्रमाणे सांगला की 2 गजाली सांगला की इमिजिएटली फाल्यां शोकॉज काडटले आनी देर आफ्टर विदीन 3 days स्टॉप वर्क काडटले म्हटलं तेंच्यांनी. आता हो स्टेटमेंट म्हाका दिवना नाल्यार आमचो विरेश बाबाक ना युरी बाबाक दिवना. हो सगळो स्टेटमेंट दिला, हो आख्ख्या गोंयच्या लोकांक दिला. हो मिडियाचो स्टेटमेंट जावन आसा. फाल्यां जर स्टेटमेंटा तर विड्रॉ जाता और कितें परतता म्हणटा जाल्यार आमी फटोवची ना, आख्खे गोंयकार फटयतले. आनी ह्या प्रमाणे ही सुरवात जावन आसा. ही 2026 सुरवात आहा आनी खूब जावपाचें आहा फुडें. सो तेज्या नंतर ह्या स्टेटमेंटाचेर लोक विश्वास धरतले काय ना, लोकांकूय ऑप्शन आहा. एकच स्टेटमेंटान आख्खे कोरमय गांव सोंपना. आमच्याकडून अजून ताकद आसा. आमी सकाळसून एक व्हड्या पावगेर आसा. सो अजून एनर्जी दिसता आमच्या भुरग्यांचे कितें ती ह्या टायमार स्लोगन दिवंक शकता जाल्यार फुडें आमी कितें व्हरूंक शकता. युरी बाब तुमी हांगसर आज मुजरत आयले आनी तुवें सांगलें आपूण एक ओपोजिशन लिडर म्हणून येवना, आपूण एक गोंयकार म्हणून आयला आनी गोंयकारांच्या कळवळी खातीर आपूण आयला म्हणून. आतां सीएमान स्टेटमेंट केला, मिडियाक दिला, जे ब्रेकिंग जालां ताचेर तुजें कितें मत? ना, एक म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर हॅज टू एक्ट अकॉर्डिंग टू वॉट एवर स्टेटमेंट हॅज बीन गिवन. इन द पास्ट देर वर स्टेटमेंट्स लायक दीस गिवन. पूण म्हाका दिसता आज जे आमचे भुवनेश्वरान सांगिल्ले भाशेन आज गोंयकार चलयता आनी आज लोकां मदें जोरी तर एक वोट आहा. गोंयकारपण राखपाक एक वोट जायो. आज ह्या लोकांचो एक वोट चोय, खास करून जेन्ना बाब विरेशान लीड घेतली आनी गांवच्या लोकांक एक गायडन्स दिले फ्रॉम जुलय. म्हाका दिसता आज आमी गोंयकारांनी आख्खे गोंयभर हेजे म्हाका दिसता एक उदाहरण
if we stand unitedly we will fight this corrupt BJP government. आणि जोरी तर 3 दिसां आदी हे वर्क ऑर्डर जोरी तर तेमी स्टॉप ऑर्डर केला जाल्यार पत्तो आख्खो गोंयकार हिंगा येतलो आणि हे TCP ऑफिस बंद उडयतले. सुनील वाघ, तू ह्या हितून व्हडलो वाटेकरी आहा, एक सरपंच तू करमळचो, कसो पळयता आयच्या डिसिजनाक? म्हाका दिसता हांव व्हडलो वांटेकार न्हू. वांटेकारी आसा पळय ती बायलां येयल्ली सकाळीं रांदी नासतना तेंची भुरग्यांक इस्कॉलान सोडून, आनी ती भुरगीं जेयली काय तेंकाय खबर नासली आनी सांजची सुद्दां ती हांगा आहली. ती वचपाक रेडी नासली. आमी धालो आसा म्हणून तांकां वच म्हणलें. सगळें मोठें काम केलां त्या बायलांनी केलां. प्लस बाकीचे आसा पळय दादले आसा, करमळेचेच ना, चिमोलचे आसा, आरांबोलचे आसा, साश्टीचे लोक येयल्ले आसा हांगासर, तेंचे हांव देव बरें जावं म्हणटा. प्लस टॅक्सीकार, आयज सकाळच्यान म्हाज्या वांगडा 4 टॅक्सीकार म्हाज्या बॉडीगार्ड काय म्हाज्या वांगडा भोंवताले. तेंच्यांनी आमच्या टॅक्सीकारांक अपील केलें, बाबा तुमी या म्हणून. तितून कोण ड्रॉपाक वयतालो तो येवन हांगा रावतालो, कोण भाडें येयलो वयतालो दुसरो ते सायडीच्यान येवन रावतालो. तेंचे हांव देव बरें जावं म्हणटा. सगळ्यांच्यानी चड देव बरें जावं म्हणटा आमचे पुलीस आसा तेंचे. कित्याक पुलिसा शिवाय आमी कांय करूंक शकना. पुलीस सकाळच्यान आमकां प्रोटेक्शन दिता. तिंका प्रोटेक्शन दिवंक नासले ते आमकां प्रोटेक्शन दिवंक नासले. चडांत चड देव बरें जावं म्हणटा. तशेंच मिडिया, जे मिडिया पळय सकाळच्यान तुमी आसले, तुमचे हांव चड देव बरें जावं म्हणटा. कित्याक तुमी सदांच आमचे इश्यू हायलायट केल्या. तो कसलोय इश्यू जावं, गोंयकारांचेर जर कितें अन्याय जालो जाल्यार तेजेर आवाज उठोवपाक तुमी आसता आनी आमचो आवाज तुमी सरकारा मेरेन पावयता. तशेंच हांव सीएमाकूय देव बरें जावं म्हणटा की तुवें फोनार आमी तुका सांगलें की ना आमकां अश्युरन्स जाय, तुजी बायट जायी. तेणी आपली बायट दिली. मात परत आनी एकदां सांगता, आतां कोणी चाललेले म्हणून, आमकां बायटीचेर विश्वास अजून मेरेन ना. म्हणून हांव सांगता, सपोज जर 3 दिसां भितर हें जायना जाल्यार चवथे दिसा जशें एलोपीन सांगला पळय, आख्खो करमळेचो न्हू आख्खे गोंयकार येवन हांगा बसतले आनी हें ऑफिस बंद उडोवपाक फाटीं सरचें ना. थँक्यू व्हेरी मच. विरेश, तू आयज कशें पळयता? मुख्यमंत्र्यान फोन केलो, त्याच्या पहिले TCP मिनिस्टरांनी तुका फोन केलो, आपण 3 दीस भितर हें करता, विड्रॉ करता किंवा शोकस नोटीस काडटा म्हणून सांगलें. त्या प्रमाणे तुवें स्पिकराचेर घातलें, मुख्यमंत्र्यान सांगलें, तुमी मुख्यमंत्र्याक सांगलें तूं तुजो ऑफिशियली स्टेटमेंट काड म्हणून. आतां जे ब्रेकिंग आयलां तेजेर तुजें कितें मत? पळय, आतां ब्रेकिंग आसा ती बाब भुवनेश्वरान वाचून दाखयली. आमी पळयता की खूब जाण खूब फावटी खूब कितें कितें उलयताले की तुमचे कडेन कांय जावपाचें ना. आनी खरें म्हटल्यार म्हाका दिसता आयज हांगा जितले कर्मयकार आसा, एक सपोर्ट, एक उलो जेन्ना कर्मयकारांनी वांगडा मारलो तेन्ना तेंकांय म्हणजे ते फाटीं फुडें जाताले. कोण काल पासून असो इश्यू जालो की तेंचेर कितें एक्शन घेतले, तेंचेर आनीक कितें करतले, तांकां धमक्यो येतल्यो, तांकां आनीक कितें जातलें, असले पासून विशय चालू आसले. पण हांव सगळे हे कर्मय भाव जे आसा, आमचे भाव भयणां आसा, स्पेशली बायलां आसा, ती बायलां तांकां आमी जेन्ना उलो मारलो ती एकूच तांकां सांगलें की तुमकां उदक जाय, ती म्हणलें आमकां उदक जाय. सो उदकाक लागून भायर सरया. एक गांवांत समज उदक आमकां ना नाल्यार आमी सोंपतले, हेका लागून भायर सरया. तेन्ना हे सगळे सुनील भुवनेश्वर आसूं, संजीव भाऊ आसूं, बाकीचे जितले जाण आसा, हांव सगळ्यांची नांव घेयना, पूण बाकीचे जितले जाण आसा, बाकीची जी बायलां आसा, ती बायलां दुर्गेचो रूप असो फुडें रावली. आमी ओदो पळयलें जेन्ना हांगा ह्या प्रोटेस्टाक आमी येयले तेन्ना दुर्गेचो रूप, देवीचो रूप असो. आयज तुमी पळयता धालो आयज आसा, धालांचो मांड सुरवात आसतली, चालू आसतली, पण एक दुर्गेचो रूप कसो ती हांगा फुडें रावली आनी ती झुजली. ती म्हणलें ना आमी हांगा रावतले, आमच्या गांवाक लागून रावतले, हो गांव वाचोवपाक लागून रावतले. हो हे गोंयकार आसा. आयज गोंयकारांक आमी लायटली घेवंक शकना. आयज प्रत्येक गोंयकारा भितर जिल्ल आसा, आयज प्रत्येक गोंयकारा भितर तो उमेद आसा की गांव राखपाची, आनी ही उमेद भायर हाडपाचो प्रयत्न जो आसा तो सगळ्यांक करपाक जाय. हांव खरेंच सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कर्मयकारांक तशें धाकटे गोंयकारांक, की आमी जो उलो मारलो ह्या उल्याक सगळे उपस्थित रावले. आयज आमच्या वांगडा आमचो RGPचो मुखेली बाब मनोज परब आसा, तसोच आमचो ऑपोजिशन LOP आसा, युरी बाब आसा, तसोच अजय खोलकर आमचो RGPचो ट्रेजरर, विश्वेश नायक RGPचो आमचो हे आसा, आनी बाकीचे जितले लिडर्स आसा ते सगळ्यांनी तेको हांगा दाखयलो. तशेंच गांवचे जितले लिडर, आमचे
नवीनच जे झेडपी जाला तृप्ती पकाल ते सकाळच्यान हांगा आसा आनी तेणेन म्हणल्यार तेजी आयज बायल भुरगीं आसा तरी पूण ते हांगा तेणें आपणाचो टायम दिलो ते म्हणटाले आपूण रावता हांगा कशें बिस्ता वचना सो हे सगळ्यांचो जो हातभार आसा हो हातभार लावन कितलेशे सोशल एक्टिविस्ट येवन गेले तेंच्यांनी आपणाचो हातभार लायलो आनी ह्या हातभाराक लागून आयज हो मुखेलमंत्र्याक आपणाक स्वता फोन मारचो पडलो. आयज खूब जाण म्हणटाले आनी हांगा पासून अशें जो आमदार आसा स्थानीक आमदार आसा सकाळी फुडें तांकां लोकल जे आसा तांकां अशें सांगलें धमक्यो दिल्यो अशें उलोवन दाखयलें की तुमी आपणाच्या पांया कडेन आपणाच्या घरा कडेन या आपणाच्या ऑफिसान या तेन्नाच आपूण कितें आसा तें उलयतलो. तुमी आपणाक कशें सांगूंक ना तुमी आपणाक कित्याक उलोवंक ना. मागीर तो सांगपाक लागलो सांजचे आतां हो सांजे टायमार लोकांक अशें सांगलें की तुमकां कोणूच हें करपाक शकची ना. हें सांगलें की तुमकां कोणूच हो प्रोजेक्ट आडयल्यार फक्त आपूण हाडटलो. आनी तेन्ना लोक ठामपणे रावले की आमी हांगा रावतले. तेणेन सांगलें की सगळे लोक आपणाक मेळोंक या मिटींग घेवया आनी ती मिटींग घेवन जो कितें आसा तो निर्णय जातलो. आमी तांकां ते सांगलें तुमकां कितें जाय तें डिसिजन कर्मकारांनी घेवचें. आमी हांगा रावता आमी बाकीचे सगळे हांगा रावता हे CTP कडल्यान निर्णय जाल्या शिवाय आमी हालोया नाका. सो हो आमचो सगळ्यांचो निर्णय आसलो आनी हो कर्मकारांनी ह्या निर्णया वांगडा ठामपणे रावले. परत देव बरें कर म्हणटा सगळे कर्मकारांचे की तेंच्यांनी फाटी सरोंक ना. लास्ट मुमेंट पासून ते फुडें रावले. खूब जाण पयलू आपूण मागीर दिता परवा दिता हे आमी पयले हे लास्ट 1 म्हयन्यान आमी कंटिन्यूस पळयताले. पण डिमांड जो आमचो क्लियर आसा की स्टॉप वर्क ऑर्डर काडचो आनी हो प्रोजेक्ट स्टॉप करचो हो डिमांड आमी खरपणान हें करता. आनी जेन्ना मुखेलमंत्र्यान आतां एक एश्युरन्स दिल्लें आसा DCP मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें आसा हेच्या पयलीं खुबशी एश्युरन्स दिल्ली आसा ती फाटी गेल्ली आसा. पूण हे एश्युरन्स समज परत तेणें डिनाय केलें आनी ते एश्युरन्स फायनल करिना जाल्यार आतांच जशें आमी सगळ्यांनी सांगलां हो जो DCP डिपार्टमेंट आसा हें बंद करपाक आमकां टायम लागपाना. आयज हांगा ऑलमोस्ट पॅरलायज जाल्ले हेच्या फुडें आनीक पॅरलायज जातले. आख्खे गोंयचे लोक जे आसा ते हांगा येतले कर्मकारूच न्हू आख्खे गोंयचे लोक. आनी अशेच कितलेशे आमी इश्यू आसा आमकां मुखेलमंत्र्यान सांगला की बाकीचे इश्यू तुजे आडान दाखय म्हणून हांव सगळे इश्यूज मांडटलो कित्याक हे लोकांचे विशय आसा हे म्हाजे स्वताचे पर्सनल इश्यूज कांयच ना. पण हे लोकांक जे आयज लँड यूज चेंज जो घडटा गोंयची जी सैम आसा तो पिड्ड्यार करता हेच्या बाबतींत आमी सगळे इश्यूज जे आसा ते मांडटले. पण हांव परत एकदा आमच्या कर्मकारांक आनी सगळे जितले लिडर्स हांगा जमलेले आसा तांकां खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे कर्मकार झूज दिले दीस इज सल्यूट टू इच अँड एव्हरी गोंयकार जो गोंयकार रावलो. पयलू म्हटल्यार स्वताचेर बिलीव केलो. खूब जाण म्हाका विचारताले हें जातलें सर हें जातलें हें जातलें हें जातलें मात स्वताचेर बिलीव करप हें इम्पॉर्टंट आसा. आनी तांकां तेन्नाच सांगलें कांय ना जातलें कांयच भिवनाका हें जातलें आनी करून दाखोवया. कोणूय कितलोय उलो करून दाखोवया हें जातलें तें जातलें. सो हें जावप आनी हें बिलीव करप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हें सारकें आयज तुमी कितलेशे तरणाटे पळयता ते उजो कशे आवाज करप उजो तेंच्या काळजान आसा. आनी फाल्यां समज परत हें गुजरात्याक परत समज कितें दिलें नाल्यार आमी फाटीं रावपाचें ना. आमी सगळे एकजूट जातले आनी हे प्रोजेक्ट परत कितें तुमी ताका परमिशन दिलें आनी कितें दिलें नाल्यार स्टॉप करपाक आमी सगळे एकटे रावतले. आमी रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्ष तसोच बींग आमदार लोकल जो रिप्रेझेंटेशन आमी आख्खे गोंयांत करता. सो आमी ह्या लोकां वांगडा रावपाची गरज आसा. आनी ह्याच न्हू कर्मकारां वांगडाच न्हू चिंबलकार जावं आनी खंयच्याय गोंयांत खंयचेय लोक जेन्ना आमकां उलो मारता त्या लोकां वांगडा आमी रावतले आनी तेंचो विशय फुडें व्हरपाक लागून आमचो हातभार लागतलो. ह्या सीएमान जो स्टेटमेंटाचेर तुजें मत कितें? सीएमान जशें आमी सांगलें तेजो गिरीशान जशें सांगलें फोनार उलयलो लोकांनी डिमांड केलो तसो स्टेटमेंट सीएमाचो येयलो. हेच्या पयलीं अशी कितली स्टेटमेंट जाला. आतां एकूच हें आहा की हो जर विश्वजिता कडल्यान जर स्टेटमेंट येयल्लो कित्याक विश्वजितान आमकां खूब टायम फटयल्ले आसा स्पेशली TCP रिलेटेड मॅटर जाल्यार आमी तेजेर विश्वास दवरचे नासले. आतां सीएमान दिला सगळे आमी विश्वास हेचेर सद्या तरी दवरता हे 3 दिसांक लागून. आनी 3 दिसांक जर जायना जशें विरेशान सांगलें जाल्यार उजो जातलोच. आयज युरी बाबूय हांगा येतलो आसा आनी इतल्या पयशान येवन हांगा आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा लोकांक सपोर्ट दिल्लो आसा. आयज अशी गरज आसा की जे कोण गोंयांक लागून फायट करता तेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगा येवपाक जाय सपोर्ट दिवपाक जाय. हांगा समील बाब आसा ग्रॅन बाब आसा बाकीचे सगळे लोकल्स आसा हांगा बाकीचे लिडर्स आहा एक्टिविस्ट आसा. आनी एकूच हांव सांगपाक सोदतां की हेच्या पयलीं पेडण्यां झोनींग प्लॅन जाल्लो आनी झोनींग प्लॅनाक लागून एक आंदोलन जाल्लें आनी झोनींग प्लॅन रद्द जाल्लो. पूण झोनींग प्लॅन रद्द जावन पासून थंय कन्वर्जन चालू आसलें आनी तेका लागूनच पद्मल ते दीस हें आंदोलन जालें.
आमी परते सगळ्याक एक मेसेज दिवपाक सोदता, स्पेशली कर्मचे आयज हांगा आसात लोक, पूण बाकीच्याय लोकांक की जेन्ना अशे प्रोजेक्ट जेन्ना स्क्रॅप जाता, रद्द जाता, स्टॉप जाता, हेचो मिनींग हे धरू नाका की आख्खो गांव तुमचो साल्वार जालो नाल्यार आमी हे युद्ध आसा ते जिखला म्हणून. हे युद्ध आमी जेन्ना जिखतले, जेन्ना ह्या बीजेपीक आमी घरा बसयतले तेन्नाच हे युद्ध आमी जिखतले. जेन्ना आमच्या गोंयांक लागून एक लँड प्रोटेक्शन कायदो येतलो, हे मेगा प्रोजेक्टांच्या विरुद्ध कायदो येतलो, तेन्नाच आमी हे बॅटल जिखतले. आयज हो प्रोजेक्ट बंद पडलो, फाल्यां दुसरो हाडटले, तिसरो हाडटले, आनी एवरी टायम आमकां रस्त्याचेर येवचें पडटलें. कित्याक हो सरकार बहुजन समाज विरोधी, एक गोंयकार विरोधी हो सरकार जाल्लो आसा. सो ताका लागून सगळ्या लोकांनी अलर्ट रावपाक जाय. ही एक बारीकशी विक्ट्री आयज आमची जाल्ली आसा, पूण फायनल विक्ट्रीक लागून आनी खूब आमकां झगडपाक जाय. आमकां तरी ह्या बीजेपी सरकाराचेर आनी ह्या विश्वहीत राणाचेर अजिबात विश्वास ना. हेच्या पयलीं सीएमानूय भरपूर आश्वासनां असेंब्लीनूय दिल्ली, पूण ती आश्वासनां केन्ना कंप्लीट जावंक ना. सो 3 दीस रावया, 3 दीस लोकांकूय रिफ्रेश जावनी, धालो आसा, उत्सव आसा, सेलिब्रेट करूनी. पूण 3 दिसान जेन्ना देवीची शक्ती घेवन परते येतले तेन्ना जर हे जर स्क्रॅप जायना, हो जर स्टॉप जायना जाल्यार हो उजो आसा तो आनी पेट्टलो. आनी आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी आमी सगळ्या गोंयकारांक हांगाल्यान भायर काडटले. आमी जाय जाल्यार घरान वचून लोकांक भायर काडून हो प्रोजेक्ट बंद उडयतले. म्हणून तुवें म्हणलेलें पळय की बॅटल एक जिखले, पूण फुडलीं बॅटलां आनीक जायतीं आहा, खास करून लिगल बॅटलां. कित्याक हे पळय जें कितें जालां पळय तें चॅलेंज जावंक शकता. बरोबर. तुमची पार्टी कितले पासून तांकां पळय, आमी ऑलरेडी लँड प्रोटेक्शन बील घातलेलें आसा. विरेशान काल मिटिंगेकूय सांगला, आमी युरिओबा कडेन उलयल्ले आसा हे लँड प्रोटेक्शन बिला बद्दल, आनी तें सविस्तर आनी डिस्कशन करून जेन्ना आमकां तें मांडपाक जाय, घालपाक जाय, तेन्नाच्यान आमी घालतले. आनी आमकां दिसता की LOP ह्या लँड प्रोटेक्शन बिलाक आमकां आर्थीक सपोर्ट करतले जाल्यार वांगडा आमी घालपाक जाता तेच्या वांगडा. पूण आमकां तो प्रॉब्लम ना. पूण जो मेरेन कायदो जायना तो मेरेन काय जावपाचें ना. सीएम म्हणटा गोंयचे जमनी आमी राखता, गोंयची शेतां आमी राखता आनी राखपाक लागून आमी कायदे काडटा म्हणून. पूण तशें कांय ना. एग्रीकल्चर लँड विकपाक जायना म्हणटा, पूण एग्रीकल्चर लँड विकताय बी, एग्रीकल्चर लँड कन्वर्टूय जाता. सो तशें हें सगळें जर स्टॉप जावपाक जाय जाल्यार कायदो जाय. सो लोकांनी विचार करपाक जाय जेन्ना ते मत मारता जेन्ना तुमी ह्या बीजेपीक मत मारता तेचो मिनींग की तुमी तुमचेच अस्तित्व, तुमचीच आयडेंटिटी फोंडान घालपाक लागून ते मत मारतात. तो मागीर तुमी हिंदुत्वाक लागून मारा, नाल पयशांक लागून मारा, नाल तुमच्या बीजेपीच्या लिडराक लागून मारा. जे बीजेपीक मत वयता ते मत आमकां फोंडांक, सगळ्या गोंयकारांक फोंडान घालपाक वयता. सो ताका लागून ह्या फावटी 2027 सरकार बदल जावपाची गरज आसा. आनी आमकां तरी दिसता की हो बदल जावपाच्या मार्गान हे चलले आसा. आयज हे भुरगे, हांव तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता, 2024 जेन्ना लोकसभा इलेक्शन आमी शेणलेले आनी सामके बॅडली शेणलेले, तेन्ना आमकांय दूख जाल्लें. आनी तेन्ना खुबशे जाण कमेंट मारताले उजो पालावलो म्हणून. उजो पालावलो आनी उजो आतां दिसपाचो ना, उजो दिसोंक ना म्हणून. आतां रातचे म्हाका दिसता 11 जाली, सकाळी 10 भुरगे असले उपाशी आसून आयज उज्याचो आवाज कितें आहा तो तुमी पळयल्लो आसा. हो आवाज, हो उजो पालवपाक येवंक ना. जो मेरेन हांगा गोंय आसा, जो मेरेन हांगा गोंयकारां, तो मेरेन हो उजो पेटत रावतलो आनी हो उजो दिसान दीस व्हडलो जायत रावतलो. युरिबाब गोंयचे सुपुत्र जे चीफ जस्टीस ऑफ रिटायर्ड चीफ जस्टीस अलाहाबादाचे फर्दीन रिबेलो हाणें आख्ख्या गोंयकारांक कॉल केला. फाल्यां जी एक मॅनेजर प्रकारचा मिटींग आपयला, तेजेर तुजें मत कितें? ना, एक पयलीं जो ते आमचो फिफ्तीन बाब एक कुंकोळकार, प्राऊड कुंकोळकार, एक क्रांतीचें रगत तेज्या आंगान आसा. त्याच पद्दतीन ही इज बीन चीफ जस्टीस, आमदार. आनीक आज जो म्हाका दिसता एक उलो मारलेलो आसा. इट इज हाय टायम दॅट ऑल द गोवन्स एंड थ्रू युअर मिडियम, थ्रू द प्रेस, हांव सगळे आमच्या गोंयकारां कडेन एक अपील करता की आमी सगळ्यान एकठांय जावपाक जाय. तो वॉट एवर गायडन्स एंड वॉट एवर ही फील्स इज इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट. आज दूख जाता वेन अ 76-year-old सिनियर सिटीजन हॅज टू कम बॅक टू ऑन द ग्राउंड. बट म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक, आमी यंग आसा, MLA जे पडे आहाय, एक गायडन्स घेवन जे गोंया लागून जे प्रोटेक्शन हाडपाक जाय, जे बील हाडपाक जाय, जे पडे कितें करपाक जाय ह्या बीजेपी सरकाराक, ते आमचे ड्युटी जाता, आमचे कर्तव्य जाता आनी गोंयकाराचेंय कर्तव्य जाता. सो आय बिलीव दॅट इट इज एन अपॉलिटिकल मुवमेंट, बट डेफिनेटली वी हॅव अ लॉट टू लर्न एंड द गायडन्स ऑफ फिरदीन बाब रिबेलो, who has been a stalwart, who has been a chief justice of the Allahabad High Court. हे जे गायडन्स आमी फाल्यां आयकतले, वॉट एवर स्टेप्स हॅव बीन टेकन, वी वील सपोर्ट दिस मूवमेंट. गोंय सांबाळपाक विरेश, एक तुका विचारता की तुमी आतां आयची करमळची लढाई जिखलेलीच आसा. कितले दिसाचेर तुमी लढाई मारता, आयज सुद्दां ऑलमोस्ट जिखलेले आहा. 99% 1% उरला. तुम्ही आता काल आम्ही जे गेल्ले तेजेर आयज मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट दिला की जे विरोधी जे आमदार आहात ते पॉलिटिकल करता म्हणून.
ते कशें पळयता पळय कशें आसा आमी कांय पॉलिटिकल करपाक येवना आमी गांवकार जे आसा जे प्रत्येक विलेजीचे जे कोण उलो मारता त्या उलोवाक आमी वयता आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी ती बींग अ लेजिस्लेटर आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी थंय वचोन लोकांचो विशय जो आसा तो जाणून घेवन तेंच्या वांगडा रावची आयज ही रिस्पॉन्सिबिलिटी भुमिका जी आसा ते बीजेपी पक्षाचे जे नेतृत्व आसा तेंच्यांनी घेवंक जाय आसली मात ते घेयना ते आपणाचे कितें मुवमेंट आसा तो आपणाक जाय तसो रन करता लोकांक निग्लेक्ट करता तो स्टेटमेंट हांवें पळयलो की तो म्हणटा की लोकांनी आपणा फुड्यान येवपाक जाय कितें आसा तें उलोवपाक जाय अरे तुमी लोकां फुड्यान कित्याक वचना आमी लोकां फुड्यान गेले लोकांनी आमकां खूब कितें कितें सांगलें तें आमी जाणून जावन फुडें वयता सो हो जो सरकार आसा हो सरकार हो बहुजन समाजाचो विरोधी सरकार जाल्लो आसा बारीक समाजाच्या लोकांक हो चिड्डून मारूंक सोदता हेंच तरी दिसता आनी ताका लागून ते असले प्रोजेक्ट हाडटा चिमलचो लढो हय हे आतां तुमकां आतां सगळे समाप्ती करुया कित्याक खूब वेळ जालो सगळे रावल्या आनी तुमीय रावल्या एक तुमकां सांगता की आमचे जितले हांगा तरणाटे आसा भुरगे आसा खरेंच म्हाका एक प्रावड फिलींग जाता कित्याक ते स्वता जावन जेन्ना आमी एक मिटींग घेतली 2 दीस पयलू की असो मुवमेंट करचो पडटलो नाजाल्यार हे हाती भायर वयतले सो आमी जेन्ना मेळले आमी देवा कडेन कमलावती देवाच्या भायर आमी थंय जेन्ना मेळले तेन्ना सगळ्या भुरग्यांक आमी सांगलें की हो जो मुवमेंट आसा हो आमकां डिसिप्लीन व्हरचो पडटलो तुमी रेडी आसा काय ना आनी रेडी आसा जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची पडटली आमकां 2च दीस आसले एक शेनवारचो आनी एक आयतारचो ह्या 2 दिसां भितर तुमी सगळ्या घरान प्रत्येक घरान वचोन डोर टू डोर करून लोकांक सांगचें पडटलें म्हणून सो तेन्ना आमच्या तरणाट्यांनी सांगलें की आमी वयता आमी टिमी करता आनी सगळ्यां कडेन पावता म्हणून ते प्रत्येक घरान करमळीच्या लोकांक मेळले आनी हो मुवमेंट जो आसा यशस्वी करपाक ह्या तरणाटे जे आसा तांकां लागून हो यशस्वी जालो तशेंच बायलां जी सगळीं भायर सरलीं कित्याक बायलां भायर सरपाक इतलें इजी ना बट ती आपूण स्वता भायर सरली ताका लागून हो मुवमेंट यशस्वी जाल्लो आनी अशेंच मुवमेंट गोंयभरान आमी लढोया आनी जे ही क्रांतीची जोत जी पेटल्या ती फुडें व्हरया आनी जिखोवन हाडया एग्जाम्पल जातलो दुसऱ्या पळय हो न्हू प्रत्येक जें कितें करता आयज तुमी पळयता की प्रत्येक कडेन हो एक स्टार्ट आसा आतां आमी म्हणिना अजून पर्यंत जिखले आमी हो फक्त स्टॉप ऑफ ऑर्डराचो तेणेन स्टेटमेंट दिला पण जेन्ना स्टॉप ऑफ ऑर्डर मेळटा तेन्ना एक फुडलो पावल वयतलो आनी परत जेन्ना स्टॉप जातलें तें काम स्क्रॅप जातलें तेन्ना जेत म्हणूंक शकता सो आमी हांव अजून पर्यंत जेत म्हणिना पण हेजी सुरवात आसा पण फुडें जेन्ना आमी येतले तेन्ना हें जिखपाक जाय आनी हो बॅटल फिल्ड आसा ह्या बॅटल फिल्डान सदांच झूज हें आसतलें झेडपी मेंबर न्यूली इलेक्टेड सेंट लॉरेन्स आनी तो भाग तेका येता करमळचो आनी ही तुजी पयली झुंज यश मेळयलें आसा तुमी कशें पळयता तृप्ती बकाल आज तुमकां कळून आयलां आसतलें जेन्ना आमचो उजो जाता तेन्ना आमचो चीफ मिनिस्टराक आनी आमचो बीजेपी मिनिस्टर विश्वजीत राणे ताका सुद्दां आमचे मुखार येवचें पडलें स्टेटमेंट दिवचें पडलें की आमी रिवोक करतले आनी ते जे प्रोजेक्ट चलता ते बेगीन बंद करतले म्हणून आनी एक अपील आसा आनी एक आख्खे करमळीच्या लोकांक एक अपील आसा की आमच्या वांगडा 2 पंच आमच्या वांगडा आसा आतां आमच्या वांगडा म्हणचें पडटा तांकां आनी 7 पंच आमच्या वांगडा ना तर येता ती फोर्टनायटली मिटींग 1 म्हयनो जालो फोर्टनायटली मिटींग काडूंक ना सरपंच सेक्रेटरीन काडूंक ना तर ती मिटींग फोर्टनायटली आसतली पळय ती आमी ग्रुपार घालतले आनी ते फोर्टनायटली मिटींगेक आख्खे करमळकार आमकां पंचायतीन जाय पडटले थंयसर कित्याक आमकां एक रेजुलेशन घेवंक जाय त्या हेचे अगेन्स्ट म्हणून हांव सगळे करमळकारांक अपील करता की आमी ग्रुपार घातले काय ते फोर्टनायटली मिटींगेक तुमी मोठे संख्येन जशें हांगा आसा पळय तशें आमच्या गांवांत उपस्थित आसूंक जाय तुमी डेप्युटी सरपंच न्हू डेप्युटी सरपंच आनी भुवनेश्वर आसा फोर्टनायटली मिटींग सो आनीक सांगता की पंचायतीन विलेज पंचायतीन अजून कन्स्ट्रक्शन लायसन्स रिवोक केल्ले ना सो तांकां आमी सांगूंक सोदता बाबा रे तुमकां जर येत तर तुमकां पळोवपाक जाय न्ही हेज्याकूय आमी एग्रेसीव जातले तेजे पयलू बाबा तुमी रिवोक करा जर तर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला ते रिवोक करना जाल्यार कितें ते आमी एक्शन दाखयतले आनी एक गजाल सांगता म्हाका 4 सुमार काकूच दिसतले आमचो मारियानो बाब आसा मारियानो बाबान रायटली गॅस केले तेणी म्हटल्यार तुमी घरा वयचे पयलीं तुमकां एक स्टेटमेंट येतलो आनी एक तुमकां न्यूजार एक स्टेटमेंट येतलो की बाबा स्टॉप वर्क काडटा म्हणून म्हाका दिसता तो भविष्यवाणी सुरवात केला तेणी सो थँक्यू म्हणटा ताका आमची शेतां आमची भाटां
डेप्युटी सरपंच आमच्या मध्ये आमचे डेप्युटी सरपंच आसा तुम्ही सरपंच का तुम्ही एका पहिली पासून सपोर्ट केलो डेप्युटी सरपंच असूनही तुम्ही कसे पळयता आयचे का ऑलमोस्ट तुम्ही ते आन्सर तुजे आमी सांगता की आमी दोगांनी ऑब्जेक्शन घातलेले आनी आमकां एलिगेशनां घातली की तुमकां कितें मेळना म्हणून तुमी हें करता काय कितें आनी तुमकां खबर आहा पयली ऑफर येता आतां ह्याच पर्यंत ऑफर येता सो आतां हे जे हो मुवमेंट उरला लोकांचो मुवमेंट उरला आसा जर तर आमकां इतकें आशिल्लें आनी लोकांक इतकें इन्वॉल्व करचें नाशिल्लें आनी विलेज बोरकार आपोवचें नाशिल्लें एलओपी आमचो येवचें नाशिल्लें सो हेजें उत्तर आसा आनी आमचो श्रेय डेप्युटी सरपंचाकूय वयता. राज तुका एक जाता आयज सरपंचान तुजेर एलिगेशन कितें केला प्रेस कॉन्फरन्स ते सकाळसून क्लॅरिफाय केल्ले ताका 6 म्हयने लागलो प्रेस कॉन्फरन्स दिवपाक सो हेजे वयल्यान कळटा ते बोंडेराक कितें ते दिवपाचें ते आमी सगळें तुम्ही सांगले कशें पळयता मॅडम आमकां जेन्ना वेगळा प्रोजेक्ट येयलो पंचायतीन तेन्ना आमी तेन्ना ओपोज घातलेलो पळय तो आयज सरपंच आमगेर घालता की आमी ताका ओपोज करूंकूच ना म्हणून सांगता सरपंच असो आयज तुम्ही statement आमकां ओपोज करूंक ना म्हणटा ना आम्ही करणार ताका खबरच ना की आम्ही वापस केला काय ना ताका याद सुद्धा ना ते 6 महिने झाले आता पण ताका याद ना आता सीएमान तुमकां हे दिला मेसेज दिल्या तेजेर कशें कितें दिसता तुमकां सीएमान आमकां सपोज दिले मेसेज दिल्या ते बद्दल सीएमाक थँक्यू म्हणटा की आयज आमी येदे व्हडले लोकांक घेवन येयलो म्हणून सपोर्ट मेळ्ळा लोकांचो आनी तेंचे कडेन आमकां मेसेज दिले बद्दल आमकां थँक्यू सरपंच म्हणटा बायपास म्हणटा पण तो रोड बायपास करपाचो कळना आमकां जर ती फायल जर आनी सरपंचान जर ती वाचलेली आसा सरपंचाक कळटली आसा ती आमचो अनपड व्यवहार आसा तेणी फक्त एकूच पेज आमी सांगता की वाचून दाखोवची इंग्लिशीन आमकां जाल्यार आमी मानता की बाबा हो सरपंच शिकलेलो आसतलो हो सरपंच शिकलेलो ना ह्या सरपंचाक कांय कळना सरकार आमकां कितें सांगूंक जाता कळना आख्या संवसाराक खबर आसा की आमी सुशेगाद गोंयकार हे पळयल्यार तुमकां दिसता सरकार आमकां सुशेगाद दवरूंक पळयना आमकां सुशेगाद रावल्ल्या सरकाराक नाका आतां ते सरकार सांगता झाडे लावा झाडे जगवा म्हणून अरे खंय लावपाची झाडां बिल्डिंगो बांदून टॅरसाचेर वयर पेवस घालता सगळ्याक वचत ते पेवस घालता स्मार्ट गोवा स्मार्ट सिटी स्मार्ट हे स्मार्ट ते अरे उदक जमनीर वचपाक वाट दवरा गरमी कमी जातली नाजाल्यार ही झाडांय जावची ना आनी कांय ना सरकार आनी एक आमकां करूंक शकता की बाबा आमी 2025 पळयले एवरी टायम प्रोटेस्ट 2026 सुरवात जाता ते आसा परत प्रोटेस्ट म्हणून सरकारा कडेन आमकां कामां दिवंक जायना जाल्यार ही कामां जी आसा पळय ही प्रोटेस्टाची कामां आमकां दिवंक हांगा प्रोटेस्टाकूच दवरूंक सोदता हें काम आमकां सरकारान दिल्लें आसा अशें म्हाका जाल्यार दिसता